गोंयचे सुटकेचो दीस आनी कशे भाशेन नाचांतल्यान फॅशन शोआंतल्यान ही काय बरी भाशणां दिवन जावं ते आमचेच मदले विद्यार्थ्यान व आमचे वायस हेडमिस्टर्सान आमकां बरे भाशेन सांगलां आनी हांवूय बी कांतारांतल्यान तुमकां आयचो ह्या दिसाचो एक ल्हानसो संदेश दिवंक सोदता. जे कांतार गोंयची वाखाणणी गायता, मोगान एकवटान रावन शिकयता आनी गोंय सांबाळूंक उलो मारता. तर आमी ते कांतार आयकुया. गोंयची तांबडी माती आमची पुर्वजां